हॅलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. कशी असतात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली, एकदम मस्त मजेत अशी. आणि आम्ही बी बरी असा, एकदम मस्त अशी. तर चौथीक आईच्यान उरले 4 दिवस. आयज असा ट्युजडे, मंगळार आहे आणि आईच्यान चौथीक सारखे 4 दिवस उरल्या. तर तयारी जी असा पण ती सामकी जोरान जोरान चालू असा, उमेदीर सारखे. आणि जी किती माझी मोठी आणि अशी हेजी कामं आशिली पण हॅक्टिकाची म्हणतात, ती सगळी कामं बी कम्प्लीट झाली. क्लिनिंग म्हणा, शॉपिंग म्हणा, आणि मोठं म्हटल्या सगळ्यात निवऱ्याचं वाव काल कम्प्लीट करून दिलं. तर हे सगळे आणि कम्प्लीट झाले असा. तर आता व्हडलेशा टेन्शन जे असा पण ते ना. आता जे किती डीप क्लिनिंग करून दौरला पण ते वयल्यावर मस्त एकदा कपडे मारून निवळ करपाचे. ते हा फाल्यां करतले, बुधवार नी फाल्यां. सो फाल्यां करतले बुधवारा. आणिक ब्रेस्तराक आमगेर होम म्हणल्यार शुद्धीकरणाचो होम असता पण तो होम ब्रेस्तराक. सो सकाळ फुडें तो सगळो वार म्हळ्यार रांदपाचो, होमाचो, ते सगळे. सांजचे मागीर आमी थोडीफार डेकोरेशनाची तयारी करतली. आणिक शुक्राराक मागीर तो बाजार बिजार असता न्ही, माटोळेचो बाजार आहे, ते सगळे माटोळी बांधपाक जाय, फिनिशींग सगळे जे किती असा ते सगळे. आणि मागीर शेनवाराक आमची चवथ, ऑल टाईम फेवरेट. सो कितलो टायम झालो चवथीची वाट पळयत असा, सगळे करत असं आम्ही. पोया चवथ कशी होपफुली सामकी बेस्ट वतली अशी म्हणून. तर आयज असा मंगळार. आणिक सकाळची जी डेली रुटीनची कामं असा पण ती अर्धान झाली असा. म्हटलं अजून न्हावू ना, शॉवर घेऊपाचं उरला, बाकीचे सगळे झाडप, पुसप, ब्रेकफास्ट आहे ते सगळे झाले. तर म्हटलं थोडेसे किती असा पण न्हू ते करूया आणि मागीर न्हावूया असे म्हणणार. सकाळ फुडेंच न्हाताले नी त्या लागून. सो आयज देवाची पुजा बिजा काय जाऊ ना कम्प्लीट. हे असा, हो असा घराकडे तुळस तुता, हो मातसो लेट असपाचो खंय 11 सुमार. तर 10 जाता ते असा, 10:30 11 वयतलो तो. ताका लागून तुळस तुयता भायर दाखयता तुमकां. हो पळयात हांगासर कितें रे, गाडी तुयता काय तुळस तुयता? पळयता काटा तुळस जी आसा पळय कशी जाल्या पळय, कितली दाट सामकी. ए हांगा गो शळयता न्ही ताका कंटिन्यूस पावस पडलो की. सो मागीर ती अशी जाता बुरशी, ती घासपाक पडटा. पण अशें व्हडलें कांय ना, पण मातशें वयल्या वयर येते हें मारलें की वयता तें न्हू रे. घासपा पडटलो तूं कात्यान घस सण्णाच्या, हांव हे ब्रशान घासता. मागे काम म्हटलं मातशें देवा रूमा वयल्या वयर निवळ करपा उरला, पोना पेपर चेंज करपा उरला तोच. काय ना. आनी हे खंय गेले? पावस पडून पडून रस्त्यार बी कितें जालें पळय, माती सगळी येवन स्टॉक जाले. ए यो गे यो गे यो यो माती येयला येनाका. लोक सगळी बिझी आपापल्या कामाक, कोण दिसना रस्त्यार बीन. यो यो तूं उदक वतयत म्हणून ताका दिसली, आपल्या न्हावणेत म्हणून तूं निगम. यो सो आणि आमगेर मावल्यो इतले इरिटेट करता हे पॅर. हांगा बी मावल्याचे घर अश्यो आमकां मावली इरिटेट करतात. गुलाब जाल्लो वजनान कितें जालो पळय रे, तो बँड जाता, बडी घालता, वेट जाता ताका. हें पावसा फुकता न्ही तो. सो खुबशे गुलाब म्हाजे फुलान गेले आज चवथी कडेन. म्हटल्यार हो एक फुलतलो हांगा आनी थंय ते जरबेराचे ते एक. आनी न्ही हांगासर हे भरपूर फुलान गेले गुलाब. हे पळय आतां 1, 2, 3, 4, 5 आणि पळय हांगसरले कट केला हांवें. सो 7, 8 एकूच वांगडा फुललेले सगळे, तो एकूच आसा. आतां ते फुलोन गेल्या पळय न्हू ते कट करपा जाय. सो अशे गुलाब बीन फुल्ले की ना त्यांनी रोखडेच अशें करून कट करपा जाय. हांगाच तशें फुल्ले म्हळ्यार हांगसर मदल्यान कट करूं जाय ते, जाल्यार ताका नवी कोंबरी येता आनी परत रोखडेच फुलता, नाजाल्यार अशेंच दवरले आनी बेगीन फुलना मागीर ते. ताका लागून रोखडे रोखडे करपा जाय. ए खंय गो, हांव कितें यो. ताका वत जाय, वता बसपा वयता ते.
सो चला तर हे धुवून घेता, मागीर मेळटा तुमकां थोड्या वेळान. भायले न्ही हेका मातशें हेल्प करून हांव भितर आयिल्लें क्लीन करपाक. सो तुमकां म्हणलें दाखोवया, हे न्ही आमचे देव रूम्स आसा पळय, ताका न्ही सगळे वटेच्यान टायल्स आसा फूल वयर सोडले जाल्यार. बट ते वयर पळयात, टायलींग लावप आशिल्लें एक्चुली आमी तेन्नाच, प्लेन दवरलेलो पेंटिंगाक अशें म्हणून, कितें डिजायन बी करपाक लागून. सो ते कितें जालां पळयात. आनी टायल्स जे आसा पळय ते अशे आसात, एक्चुली हे पुसले हांवें टायल्स, कितले क्लीन आसा पळय हे सायडीचे टायल्स पळयात, कितले बुरशे जाता ते. देवाची वात आनीक उजवात लायता न्ही, ताका लागून तशेंच जाता. आतां हे पळयात, हो आतां कुडको न्ही पुसला की पळयात, हो आतां हांवें पुसला, हांगा पळयात आनी हांगा पळयात, अशें करूं जाता. आनी हे एकानी मातसो असो डिजायन आसा पळय तो खडबडीत आसा, सो तितून भरता ते, ताका लागून ते अशें करून पुसून सारके काडपाक पडटा. सो न्हू वण्टे अशे जाता, तरी एक बरें की टायल्स लायल्या वयर लावना ते सोडा, बट हांगासर जे टायल्स लायल्या पळय ताका लागून इतले बरें पडटा की पुसून तरी काडपाक मेळटा, ना जाल्यार न्ही पळयात इतले बुरशे जाता आशिल्ले. आनी वण्ट्यो जाल्यार रोकडेच म्हाका दिसता दोन दोन तीन तीन म्हयन्यांनी पेंटींग करचें पडटा, जाल्यार उजवात लायता न्ही ताका लागून. आनी रूम जो आसा पळय देवाचो तो बारीक आसल्या कारणान न्ही तो धुंवर जो आसा पळय तो भितरूच उरता. आनी अशें जाता दोनी वटेच्यान न्ही अशेच टायल्स लायल्या आनी फ्रंटाक अशे दिवल्यांचे पॅटर्नाचे. सो हे सगळे हांव आतां क्लीन करून घेता, सगळे कसपड बिसपड कितें आसा ते सगळे काडपाचे, सारके दवरुपाचे, क्लीन करपाचे, ते सगळे करून घेता हांव आतां. सो चलात क्लीन करता आनी मेळटा. कित्याक की देवाचो रूम जो आसा पळय तो आमचो बारीक आसल्या कारणान न्ही भितर कितें काम बी करता पळय तेन्ना शूट करपाक मेळना, म्हळ्यार ट्रायपॉड लावन कॅमरा लावन न्ही काम करपाक मेळना, ताका लागून थंय आनी कांय शूट करपाक मेळचें ना. काम करता आनी मेळटा तुमकां, 10:30 जावपाक गेली, 10:20 जाले. सो थोडेशें ते काम करून घेता, मेळटा तुमकां मागीर. कित्याक की हो एकदां न्हांवन आयलो की ना मागीर देवाची पुजा करपाक जाय न्ही, मागीर लेट जातलो हेकाय बीन, ताका लागून करून घेता पयलीं. क्लिनींग जे करताले पळय न्हू ते सगळे करून घेतले, कंप्लीट बी जाले. हां आनीक न्हावन धुवन सगळें जालें, रांदून बी घेतलें. मदीं आनी न्ही कांयच शूट केलें ना, हांव क्लिनिंगाचें तर मोस्टली कांय केलेंच ना शूट. कितें आयलें तें म्हागे भास जालो, ओपन करतालो. क्लिनींग जें करताले पळय न्हू तें करता आसतना कांय शूट बी करूना, कित्याक की सदांच क्लिनींग ह्या दिसा चालूच आसा, तुमकां आनी बोर करपाक नाका न्ही अशें म्हणून. सो ह्या पेयात फाटल्यान सगळें क्लिनींग बिनींग करून देवाची पुजा बिजा करून जाल्ली आसा. हांव तुळस धुयताली ती सगळें धुले, जें जें कितें आसलें पळय सगळें जालें. आनीक रांदून बी जालें म्हाजें, तर व्हडलें कांय टेंशन ना, तें जेवपाक जाय डॅड जावपाक जाय, तर पयलीं पार्सल कितें आयलां तें पळयता आनी मागीर व्हिडियो जाता पळय तो कंटिन्यू करता. ह्या दिसांक ऑर्डरी खूब, एक या आनी थोडी न्ही, कितले ऑनलायन 3 म्हणनाका फटिंगा चो ऑर्डरी ह्या दिसांक आशिल्ल्यो. आनीक हरशी केन्ना ऑर्डर करता पळय तेन्ना अशें दाखयता न्ही 5 दिसांनी पावतले, 6 दिसांनी पावतले, तेन्ना सारके 5-6 दिसांनीच पावता न्ही रे. आनी आतां 5-6 दिसांनी म्हण दाखयता आनी 2-3 दिसांनी पावतात ऑर्डरी. हांव म्हणटा तूं सॅल्फी काडटा म्हणून टीवी रिचार्ज करता दिसता, रिचार्ज सोंपलें आमचें टाटा स्काय न्ही, DTH सोंपलें. सो ते रिचार्ज करता, हांव म्हणटा हो सॅल्फी काडटा म्हणून. सो तर जालें रांदून बी, फक्त म्हाजें नुस्तें भाजपाचेंच उरलां. हुमण केलें, शीत केलें, तें सगळें केलें, आनी बाकीचें जें कितें काम आसा पळय तें सगळें केलें. न्हावन बिवन जालें, उदोय जालें, पयलीं रांदलें बीन, क्लिनींग करतालें न्ही तें सगळें कंप्लीट करून घेतलें, रांदलें पयलीं आनी मागीर न्हालें सुसेगाद. तर आतां नुस्तें जें आसा पळय न्हू तें मॅरिनेट करून दवरलां, भाजपाक जाय, फ्राय करून घेवपाक जाय आनी मागीर जेवपाचें. आनी आयज न्ही असो कांय प्लॅन ना आमचो की ना हें काम करपाक जाय, तें काम करपाक जाय, हांगा वचपाक जाय, थंय वचपाक जाय, असो कांयच आयज आमचो प्लॅन ना. सद्याक तरी पोया मुखार कशें कितें जाता तें. काल नाल्ल हाडलेले ते थोडेशे सोलपाचे आसा, थोडेच न्ही घेताना सोललेले घेतलेले, थोडे सोलून आशिल्ले, तर ते आसा थोडेशे सोलपाचे, आनी कांय ना अशें व्हडलें काम. आनी हें खंय गेल रे, फाटल्यान गेलां हांव, तेजो जेवणाचो टायम जालो. सारकी अशी 11-12 जाली की ना फाटल्या वर्सा बसता तें, नुस्तें उजरयता न्ही तें पडटा आनी जेवतगीर तें मेळटा न्ही ताका, म्हळ्यार वाडटा न्ही ताका आमी. सो ताका लागून ते टायमार वचून बसता भायर, ना जाल्यार हालीं तेंपाक न्ही तेणें खुर्च्यो धरल्या बसपाक, फकत खुर्च्यांचेरच बसता, खुर्च्यान जमनीर म्हण बसना, कितेंय दवरलें आसा न्ही जाल्यार बोवाळ मारता खुर्च्यांचेर. सकाळी आनी तुका काडपाक लायलें न्हू तेणें कितें तरी आशिल्लें तें खुर्चेर, कितें प्लेट आशिल्ली
ते काढपा लायलं आहे का, आणि काढून मागी वर चढेन मग बसेल ते का. आणि सामके जर कायत ना आम्ही ना घरा जर सामके जर बसपा मेळना झाल्या टिपय पणावचो बसता नाही ना बाहेर बी बसतले दिसांक ते सोडला त्याने. सो चला तर या भीतर नुसते जे सामान ते फ्राय करून घेता आणि जेवपाक मागीर हॅन्डल आयले क्रॅन पेट्रोल आपल्याला दंपाचे. सो झाले देवाचं रूम क्लीन बी करून न्हावून धुवून हेणे पूजा बी करून घेतली. सो झाले आमचे क्लिनिंगाचे काम. सो हे पॅत नुसते फ्राय करून घेतले हवे मी आता जेवून घेता. आणि ह्यानी हांगासर नाल जे तुमकां सांगल्या पळय न्हू ते जे सोलपाचे आसा पळय न्हू ते दवरले हांगा सोललेले हाडलेले पळय ते घातले पोनाक म्हळ्यार भितर घातले. सो हे आतां जेवन हो मागीर सोलतलो. सो नुस्तें वाडून घेतलं दोगांक नुस्त्याचें हुमण नुस्तें फ्राय टी वी ते टायम जालो आनी जेवन घेता आमी आतां. वो आसता कित्याक लागून रे जेवन घेता आनी मागीर मेळटा तुका. गुड इवनिंग. तर दनपारां जेवन बिवन जालें आमचें तेच्या नंतर खुबशे कितें परतून घालपाचें आशिल्लें. सो ते सगळें करून घेतलें आनी आतां न्ही सांजची जाल्या स सुमार सारकी स जाल्या. सो हांव आशिल्लें भितर थोडेशें न्ही चवथीचेच रिलेटेड काम जे आसा पळय ते करताले आतां चवथीचेच रिलेटेड काम न्ही. सो म्हटलें चला व्हिडियो जो आसा पळय ते कंटिन्यू करून घेवया अशें म्हणून. आतां मेन म्हटल्यार कितें जाल्यार खबर म्हाका कन्फ्युजन भरपूर जाता जेन्ना पळय अशें कितें देवाचें रिलेटेड काम करपाचें आसता जावं घराचें क्लिनींग म्हणा शॉपिंग म्हणा तितून हांव कन्फ्युजन जायना. जेन्ना पळय म्हाजें रिलेटेड कितें अशें करून चूज करपाचें जावं कितें डिसायड करपाचें येता पळय तेन्ना म्हाका कन्फ्युजन इतलें जाता जाणा विचारूच नाका. सो तेंच हांव कन्फ्युजन घेवन बसतलें. 5 मिनटाचें काम हांव म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 30 to 40 मिनट्स जाल्यार घेवन बसलां जस्ट एक 5 मिनटाचें काम. आतां तुमी म्हणटले असलें कसलें कन्फ्युजन का म्हणून. एक्चुली जालें कितें जाणा की हांवें जशें की तुमकां सांगलेलें लास्ट टायम बीन की बायलां घेतलेलीं चवथीक. आतां आमी गोंयकाराची आमची संवय बायलांची की चवथ येयली म्हणटगीर साडेच्याहून पयलीं आमी बायलांच्या तयारेक लागता की चवथीक आतां बायलांची घडी म्हणपाक जाय 2 दीस असल्या 2 बायलां जाय 5 दीस असल्या 5 बायलां जाय तशें करून. सो हांवें बी तशीच शॉपिंग जी आसा पळय ती केली 2 बायलां घेतलेली हांवें. बट प्रॉब्लम असो जालो की बायलाचे ब्लावज जे आसा पळय ते म्हाजे स्टीच करून मेळूना. सो आतां म्हाका कन्फ्युजन ते बायलाचेर दुसरो कसलो ब्लावज मॅच करून जावं मिसमॅच करून घालूं काय ती तशीच दवरून साडी न्हेसो कांयच कळना म्हाका. तेच सगळें कन्फ्युजन म्हाजें हांव तेंच घेवन बशिल्लें. दाखयता तुमकां भितर आनी तेच्या पयलीं हेका पळयात हांगासर पळय कशें न्हिदलां पळय ताका खुर्च्योच जाय न्हिदपाक आनी पळय आरते परते जावन ओले ओ मावू ए मावू पळय मुयो बी भोंवता मुगो तुज फुड्यान उठ हय हय उठ्ठाले पळय हय सामकें आळूस न्हिदी म्हळ्यार खंयच्याय टायमार कितलोय टायम न्हिदता ते उठ मुगो कितें उठ उठना उठ आपूण पात्रांव येयला पात्रांव येयलो उठ हो येयलो न्ही जाल्यार रोकडी उठ्ठा ते गाडये आवाजान सर रस्त्यार धांवता गाडये आवाज बी वळखपा येत ताका बरो. सो हे न्हिदला चलात या आमी भितर दाखयता तुमकां काडून दवरला हे सगळो पसारो. आनी एक लायट पेटयता हे पळय आतां हांगासर न्ही काडून दवरला. एक्चुली न्ही ही दोनी बायलां जी आसा पळय न्हू ती हांवें पयर हाडलेली नवी बायलां घेतली हेका न्हेसपाक चवथीक न्हेसपाक म्हणा 1st दिसान 2nd दिसा अशें करून. बट दोनी बायलाचे न्ही ब्लावज जे आसा पळय ते म्हाका स्टीच करून मेळूना ब्लावज दाखयता. सो हे पळय हे दोनी न्ही बायलां वयले ब्लावज जे हांवें स्टीच करपाक दिवपाक काडलेले. बट टेलराक मी खूब गर्दी आशिल्ली. एक्चुली म्हाजें घेवप बी लेट जालें 19 तारखेक जेन्ना हांव हेका गेल्लें पळय न्ही रक्षाबंधनाक तेन्ना घेतलें ती हांवें बायलां. सो मागीर ताका हांवें रोखडेच त्याच दिसा फोन केल्लो ती म्हणपाक लागली खूब रश आसा तरी ट्राय करता अशी म्हणपाक लागली. मागीर ट्राय करता म्हणटगीर हांवें म्हटलें नाका आसूं म्हणून. मागीर बेश्टे पिड्यार बी जाले जाल्यार ते आनी न्ही गडबडी गडबडी आनी ती मागीर कोणाक ते शिकपाक बी आसता पळय तेंचे कडेन शिवन घेता. मागीर ते आनी वाटलें एक तसो करून लग्नाचे साडयेचो ब्लावज म्हाजो पिड्यार केल्लो आसा ताका लागून. सो हो जो ब्लावज आसा पळय न्ही तो ह्या बायला वयलो आनी हो जो ब्लावज आसा पळय तो ह्या बायला वयलो. एक्चुली न्ही ह्या बायला वयलो हो ब्लावज पीस. बट म्हाजे कडेन न्ही हो ब्लावज आसा हांगासर जो पडटा लास्ट इयर जे वायल घेतलेले पळय हांवें चवथीकच तेजे वयलो ब्लावज हो सेम आसा. फक्त कितें जाणा हेका न्ही हे स्क्वेरांक भितर येल्लो अशी फ्लावर्स आसा हेका ना. बट अशें चिंत्तालें हो ब्लावज घालून हांव हे वायल न्हेसपाक शकता.
बट ह्याचेर किती करतले असे म्हणून तेच कन्फ्युजन असे चित्ताले. एक फर्स्ट दिसा हो न्हेसतलो, त्या दिसा वायणा बी लावपाक जाय न्ही, सो नवे न्हेसतले. आणि मागीर सेकंड दिसा ही साडी न्हेसू असे चित्ताले हांव, सारखी सिंपल अशी. सेकंड दिसा म्हणल्यार किती जाता जाणा, सेकंड दिसा म्हणल्यार किती जाता, आमगेर आसता सेकंड दिसा सत्यनारायणाची पुजा, जे पुजेक हांव आणि हो बसता दोघां आमी. सो सकाळ फुडें उठप, रांदप, करप ते सगळे करून किंवा 10-11, 11:30 सुमार बी असं भट येता. सो 11-11:30 ते कापड न्हेसता न्ही, आमी कापड न्हेसून पुजेक बसता. मागीर दाम्पत्याक पाय धुई, तेंकां कपलाक लाय, हे सगळे कापड न्हेसूनच जाता. मागीर ते कापड सोडून हांव ड्रेस बी असं कितें घालता जेवपाक लागून, कितें जेवून मागीर आयदनां धुवपाची असता, जमीन पुसो जाय, हे सगळे ते सगळे अशें करून नवी साडी बिडी न्हेसून जायना न्ही, तेका लागून हांव ड्रेस बी घालता आनी ते सगळे काम करता. आनी मागीर जेन्ना सांजे 5-7 सुमार न्ही, एक वायल नाल्यार साडी न्हेसता, जेन्ना कोणी पांय पडपाक बी येता पळय तेन्ना, मागीर कोणाक कपलाक बी लावपाक जाय न्ही कोण येता तेंकां, सो तेका लागून न्हेसता. आनी मागीर गौरी पावपाक जाय, गणपती पावपाचे, ते सगळे आसता न्ही तेका लागून. सो ते इतलेच टायमाक म्हाका न्ही ती साडी जाय, अशें ना दिसभर न्हेसून रावपाक. सो अशें चिंत्तालें की साडीच एक सिंपलशी न्हेसू का म्हणून. वायलां एक्चुली आसा म्हजे कडेन, ही पळयात ही सगळी म्हजी वायलां हांगासर जी तुमकां दिसता ती, बट ती वायलां जी आसा पळय ती लास्ट इयर बी न्हेसलेले वायल, चवथीक एक आसा ते. आनीक केन्ना आयतार पुजेता तेन्ना न्हेसलेले, दिवाळेक न्हेसलेली, अशें करून न्हेसलेलीच वायलां. नवे अशे ना म्हजे कडेन, ब्लावज शिवून दवरलेले. एकदां ब्लावज शिवली म्हणटा ती न्हेसप जाता न्ही तेका लागून. आनी हेचेर न्ही म्हाजे कडेन हे जे वायल आसा पळय तेचेर न्ही म्हाजे कडेन एक नॉर्मल असो प्लेन ब्लावज आसा, जे आमी नॉर्मली अशें शिवून घेता पळय तसो म्हजे कडेन एक ब्लावज आसा, पळयता. सो पळोवया कशें कितें जाता तेंच. तर म्हाजें कन्फ्युजन इतले वेळ सगळें चालू आशिल्लें, ही वायलां काडटा ती वायलां काडटा म्हणल्यार जालें सगळें. पूण आनी न्ही तुमकां एक हें दाखयता, तुमकां हांवें म्हटलेलें ना हांव ब्रश खंयचो यूज करता तो दाखयता म्हणून. सो तो शेअर करता, म्हाका कमेंट आयलो की तुवें दाखोवच ना म्हणून, आमकां दाखयता तुमकां. तर हो पळयात हो ब्रश, तो जशा बद्दल हांव तुमकां सांगतालें पयलीं तो पळय हो ब्रश, हो स्कॉच ब्राईटाचो न्ही सिंक ब्रश येता, किचन सिंक ब्रश म्हणून येता. सो हो ब्रश हांवें गोवा बागायदारान घेतलेलो. ऑलमोस्ट न्ही हे ब्रशाक म्हाका दिसता 1.5 वर्स तरी जालें, 1 वर्स मायज जावन गेलें, 1.5 वर्स सुमार जालें आसतलें. तर ऑनी तुमकां सिंक घासपाक बी इतलो इजी वता आनी ताचो शेप बी तसोच आसा पळय येता हांगासर, तर सामकें क्लीन जाता जशें आमचें नॉर्मल स्कॉच ब्राईट कशें आसता आयदनां धुवपाचें, सो त्या भशेन. आनी हें न्ही तुमी काडपाक बी शकता, हें रिमुवेबल. आनी असो हो ब्रश येता, हो ब्रश हेका एक हें जें आसा पळय स्कॉच ब्राईट घातलेलें येता आनी एक एक्स्ट्रा येता तेजे वांगडा. सो हेची प्रायस न्ही जेन्ना हांवें घेतलेलें पळय न्हू तेन्ना प्रायस आशिल्ली हेची 119 रुपीज, ही पळयात हांगासर तुमकां दिसता आसतली ही 119 रुपीज प्रायस. आनी जे स्कॉच ब्राईट येता पळय न्हू क्वॉन्टिटी तेची दोन आसता, 1 सिंक ब्रश आनी 1 रिफिलर, सो ही दोन येता. सो हे न्ही तुमी पळयला फाटल्या दिसांनी ह्या ब्रशाचे कितले यूज केले, तो सगळे घासून घासून न्ही आतां तो काडून उडयला. आयज सुद्दां भायर जी आमची स्टेप्स आसा पळय न्हू भायली, सो ती घासली आमी. पावसाक मातसो शेळो जाता न्ही तेंकां सायडीन बीन, ती घासून हे जे आसा पळय ते काडून उडयले. आनी आतांच न्ही जस्ट हांवें हे दुसरे घालून दवरला एका. सो आनी हें नाव सोलपाचें आसा, म्हाकाय बी टायम मेळना, हो गेलो उदळ. सो तें तशेंच उरलें, आतां म्हाका सोलूं जाय, हो येवचे पयलीं थोडेशें सोलून घेता रापयार, आनीक मागीर हो येतकीर थोडे सोलतलो. आतां हो येवचे पयलीं थोडेशें सोलून घेता रापयार, रापो आसा काडपाक जाय तें करून घेता. आनी पयलीं न्ही हे किच म्हाजो बेडरूमाचो मॅटर पयलीं सॉर्ट करून येता, नाजाल्यार तें खूब हें जाता मागीर डिफिकल्ट. सो हें पयलीं काडून दवरता, हें कितें डिसायड करता न्ही. सो कन्फ्युजन जाल्लें पळय न्हू तें सगळें क्लियर करून घेतलें. पळय हो येयलो, आनी एवरी टायम अशें कितें सिलेक्शन बी आसता पळय तेन्ना कन्फ्युजन होच क्लियर करता. येयला च्या करून, म्हळ्यार च्या पिवपाक लागला, च्या केली, च्या पिता. सो तेच्या पयलीं म्हटल्यार व्हिडियो आसा पळय तो एंड करून घेवया अशें म्हणून, मागीर कितें कामाक लागलें कित्याक लागून व्हिडियो तसोच उरता. 7:30 जाली आतां. सो चलात तर आयचो व्हिडियो आसा पळय तो हांगाच एंड करता आनी तुमकां सगळ्यांक फाल्यां एक दीस परत मेळपाक येता आनी एक नवो व्हिडियो घेवन सांजचे 6 वरांचेर. तो मेरेन म्हाजे व्हिडियोज जे आसा पळय ते अशेंच पळयत रावात. व्हिडियो आवडले जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट करपाक विसर नाकात. नवे आसा चॅनलाचे जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करात. चलात तर मेळया आनी एक नवो व्हिडियो घेवन. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय. च्या हेची रगडी चालू आसा. सो मेळया मागीर फाल्यां.